त्याच दिसा पसून ते आज पर्यंत जे पॉप्युलेशन ट्युरिस्ट पॉप्युलेशन गोंयांत वाडटा तें पळयत जाल्यार आमी फुडें 10 वर्सांनी खूब कमी पडटलें अशें दिसता. मागीर तो दाबोळी एअरपोर्ट आमचो हांगा आसा. आनी सकाळीं अशी मागणी येतली की एक एअरपोर्ट काणकोणाय करप. सो हें मुखार जावंक शकता कारण प्रत्येकाक आज इमिजिएट एक्शन जाय. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीक पावर मिनिस्टर श्री सुदीन धावलीकर आमकां नेमलेलो. सगळे 5 पंचायतीन आपले प्रश्न ताचे मुखार घातल्या आनी हांव सजमतां ताच्या माध्यमांतल्यान आमचे प्रश्न जे आहा ते सरकारा मुखार पावतले म्हणून अँड वी वील गेट सम सोल्युशन्स. आनी सिन्स ही इज द पावर मिनिस्टर आमी अंडरग्राउंड केबलिंग्स अँड हे सगळे जे पावराचे आहा चड स्ट्रेस करून ताका घातला आनी ही हॅज अश्युअर्ड अस दॅट ही वील बी डुईंग द वर्क. ज्यो 5 पंचायती आसा त्या पंचायतीचे मेंबर सरपंचान तांचे विविध प्रश्न हांगा मांडले आनी ते सुटावो करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. तातूंत मेन प्रॉब्लेम जे आसा वेलसांव पंचायत आसा पळय तांकां डबल ट्रॅकाचो, त्यानंतर जे पावर डिपार्टमेंट, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, वॉटर सप्लाय आनी ज्यो ओल्ड लायनी आसा वॉटर सप्लाय त्यो चेंज करपाचे अशे वेगळे वेगळे पंचायत. एकट्यान सांकवाळ पंचायतीचेरूय कितें कितें उलयलां. सो हे सगळे प्रश्न आमी त्या डिपार्टमेंटाक कळयतले आनी ती कामां करताले. सर पावर डिपार्टमेंटान सोलर एनर्जीचे कितें डेफिनेटली सोलर एनर्जीचो मनीस सुद्दां पळय ढोबळेकर म्हणल्याचो हांगा येयला. त्या खातीर लोकांनी ताचो फायदो घेवचो. ही जी वयर रुफिंग आसा ग्रावंड प्लस 1 बिल्डिंगो आसा ताचेर सगळ्यांनी सोलर एनर्जी कवर करप जाल्यार नक्कीच ताचो फायदो लोकांक जाता. घरा कडेन पावल्लो आसा जावं ताजें कितें तुमचें प्रत्येक गोश्टीन जेन्ना नेवी आसता तेन्ना तांचो बफर झोन आसता आनी त्या बफर झोनांत त्यो गोश्टी जावपाक जायना. केन्ना तरी पयलीं जाल्ले आसतले किंवा पॉलिटिकली ताका मोटिवेशन केलां आसतलें तें पळोवचें पडटलें. इज अ बिग इश्यू. तो हायकोर्ट पर्यंत गेल्लो आसा आनी हायकोर्टान जेन्ना कितें डिसिजन घेता त्या हेचेर आमी काय. तर सद्याक आतां MP इलेक्शन लागीं पावलें आनी खंय तरी एक ऑपोजिशनाचे दाबोलीम आनी मोपा भितर झगडी पेटोवन नॉर्थ गोवा सावथ गोवा डिवायड जाता अशें तुमकां दिसता? म्हाका तरी तशें दिसना. कारण रायट फ्रॉम बिगिनींग यू शूड सी से आफ्टर लिबरेशन गोंय ट्युरिजमाक इम्पॉर्टन्स दिवपाक लागले. त्याच दिसा पसून ते आज पर्यंत जे पॉप्युलेशन ट्युरिस्ट पॉप्युलेशन गोंयांत वाडटा तें पळयत जाल्यार आमी फुडें 10 वर्सांनी खूब कमी पडटलें अशें दिसता. मागीर तो दाबोळी एअरपोर्ट आमचो हांगा आसा. आनी सकाळीं अशी मागणी येतली की एक एअरपोर्ट काणकोणाय करप. सो हें मुखार जावंक शकता कारण प्रत्येकाक आज इमिजिएट एक्शन जाय जाल्यार ताचेर आत्तां उलोवपाक अर्थ ना. जेन्ना लोकांनी जे ग्रिव्हन्सी आहा ते आयकोन घेवपाक जाय. कित्याक हांव जाणा जावं पंच जावं सरपंच जावं MLA जे सगळे आसा तांकां फेस करचो पडटा. पूण कितें आसा एटलीस्ट हो फेस करून आमकां थोडें तर सोल्युशन येता. आनी हें सोल्युशन अशें आमचे जे मिनिस्टर जे कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर जेन्ना येता लोकां कडेन कितें क्वेश्चन कितें आयकोन घेता तेन्ना म्हाका दिसता आमी अशें लोकांक बऱ्याक पडटलें. कित्याक कितें थोडी तर एटलीस्ट सिम्पली 10-20 तेकून जालें जाल्यार एटलीस्ट प्रॉब्लम सॉल्व जाता. अशेंच येवचें. आनी आयज आमचे पंचायत चलो अभियान जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जालां जायते लोकांनी प्रश्न आमचे मिनिस्टर लागीं घातले आनी म्हाका दिसता थोडे सॉल्व जाले, थोडे सॉल्व जावपाचे आसा, थोडे जातले. अशें तर जालें जाल्यार आमकां दिसता आमकां जे आख्खे गोंयांत जे कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा त्यो म्हाका डेवलप जावपाक वो लोकांची कामां सोंपेपणी जाता.